म्हाजेर केस करता, म्हाका जेलीन घालता. आय डोंट केअर म्हाका घातल्यार जाता भितर. कित्याक आतां कोण तेंच्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलयलो काय रोखडेच भितर घालतात. सो म्हाकाय बी कोण व्हरता न्हू व्हरा, हांव भियेना. म्हाका तेंची व्हरा, हांव भियेना. वायब्रेट जावन पडोंक ना. येयलो वादळ येयलो, वारो येयलो, इतली वर्सां येयले, वारो येयले जाल्यार हे टार्गेट केल्ले आसा. वायब्रेटींग जावन कितेंच पडोंक ना जाल्यार आपली कामां चोरांनीच करपाची. हे जे चोर बसल्यात हांगा मलाई खावपाक ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे तेंच्यांनी केल्लें आसा. देवान उडोवंक ना, मनशांनी उडयला. आनी इतले पावस वारो येता, आमी पळयता न्हू कितलीं वर्सां जालीं हांगा एक खांदो कोणाचेर पडोंक ना, एक दीस कोणाक दुखापत जावंक ना हे खांद्याची जावं कितेंची. आनी जे आतां हे काम करतात न्हू ते आमकां न्हू उडवा उडवीची आन्सरां दितात. पयरचे हांव तांकां सांगता आमचे कोर्टान मॅटर आसा, तुमी मातशें सांबाळून रावात. जाल्यार ना तो म्हाका सांगता आमकां करूंकूच जाय म्हणून. तो कॉन्ट्रॅक्टर आतां म्हणटा आपूण कॉन्ट्रॅक्टर न्हू म्हटल्यार सगळे व्हडले तुका फोन मारता म्हाज्या फुड्यान. इतली नाटकां चल्ल्यात. आनी मलाई जी खावपाची तेंच्यांनी तयारी केल्ली आसा गव्हर्मेंटान, तांकां पच्चें ना सांगता तुमकां. म्हाका कितें जालें म्हाका आयकून थंयसर, म्हाका थंडी जालें, म्हाका बरें ना, हेडेक जाला. तसलेनी हांव धांवून येयलें, म्हाका रोडाक येयलें. आतां हें झाड उडयलें म्हटल्यार खरेंच वाडटा मनासून. म्हाका गाडी सुद्दां दिसना जाली चलोवपाक. इतलें दुख्ख जालां म्हाका तें. हे सगळे कारस्थान वयरसून चल्लेलें आसा, गव्हर्मेंटाचें चल्लेलें आसा. आनी सीएमाक विचारची जाप ते दिसा जे इनकम्प्लीट रस्त्याचें इनॉग्रेशन करपाक येयलें न्हू तेन्नाय तांकां जाप विचारली. तो सांगता म्हाका सीएम ह्याका जागो दिता खंय, ह्या राखणदाराक ह्या जागेकाराक तो जागो दिवपी जाला सीएम. हय तेणी की अशें तो जागो दिवन दाखोवपाचो, ह्या झाडाक हात दाखोवपाचो. सीएमाक हांव विचारता क्वेश्चन, तूं कोण ताका जागो दिवपी? सीएम जालो मरे, बरे भशेन राव, भुरगीं बाळां आसा तुजी, बरे भशेन राव तूं. जाल्यार इतलेंच सांगता हांव मरे. गोंयचे भायरसून येवंक ना, महाराष्ट्रांतल्यान कर्नाटकाच्यान येवंक ना, हांव हांगाले पोरवोडचेच. तुमी भायल्यान येवन हांगा राजकारण करता न्हू तें स्टॉप करात. राजकारण करूं नाका देवा कडेन. तुमचो कसो सत्यानाश जातलो न्हू तुमकांच कळचो ना. आनी जाल्लो स्टार्ट जाल्लो थंयचो सत्यानाश जावपाक एकूच सांगता हांव. आनी हे न्हू सगळें राजकारण न्हू मलाई खावपाची. आमकां धूळ खा म्हूण सांगता, स्वसा म्हणटा, परवरकारां खातीर डेव्हलपमेंट करता म्हणटा. ही डेव्हलपमेंट झाडां आनी हे माती सगळें आमकां खावन तूं डेव्हलपमेंट करतलो आनी बरें भोगतलो तूं. आनी तरी उलोवंक नासलें डेव्हलपमेंटाचेर. आसूं करुया म्हटलें, एडजस्ट कर म्हणटा. एमएलए आमचो लोकल एमएलए आमकां सांगता एडजस्ट कर म्हणून. राजकारण करूं नाका. राजकारण काँग्रेसी बरोबर करता खंय तो. पयलीं काँग्रेसीन गेलो आनी मागीर आतां बीजेपीन गेलो आनी राजकारण करता म्हणटा तूं आमकां. आमी आजून थंय ना, बीजेपीन आसा. बीजेपी भायर सावन येवंक ना आनी बॅगां घेवन आमी बीजेपीन वचोंक ना. आमी कार्यकर्ते मुळासून. आनी हे जे राजकारण तुमचें चल्लां हें स्टॉप करा. इतलेंच मागता हांव सीएमा कडेन. हे राज्य नाका, दिसाचें करा राजकारण. हे सगळें राजकारण. त्या दिसा उलयता आमदारान अशें म्हटलें की कोण तरी मसाले बिसाली घेवन फुडें सरता पळय तांचो हेतू आहा की तेंचे कितें बिजनस आहा तें वांटोवपा खातीर अशें कितें म्हटलेलें. आमचे हांगा बिजनस म्हाजे शॉप टेबल आहा आनी हांगा कोणाचे बिजनस आहा पळय हो बिजनस तेचो. ते सायडीन जे जागो आसा तो पळय तो तेचो सयऱ्याचो. हांगा 5 स्टार येवपाचें आसा प्रोजेक्ट. आमचे बिजनस न्हू, आमच्या बारीक लोकांचे ते हॉटेल आसा कळ्ळें. आमचे बिजनस व्हडले पडलेले ना. ते बीन म्हाज्या मावान म्हाज्या हेच्या आज्यान बीन दवरलेले ते. हेच्या भाशेन पणजेच्यान येवन हांगा आमी वोटींग करून आमी इलेक्शनाक बसोंक ना. आमी ओरिजिनल परवरकारां. धंदो आमी हांगा दिसभर म्हाजो घोव बसना हांगा. मेन थींग म्हटल्यार ना सांगता तुमकां धंदो म्हणटात तो हांगा. म्हाजो घोव हांगा घाडीपणां करपाक बसना. पण एक घरान फक्त सेवा करताय, पुजा करताय, झाडू मारता आनी इतलेंच आमचें काम. धंदो करिना. धंदो कोण करतात न्हू ते पळयतले. धंदे तेंचे पळय. हांगा प्रोजेक्ट येयल्लो आसा होली फॅमिली प्रोजेक्ट खाल्ले सगळे परवरचे. सगळे परवरकारांचे जागे खाल्ले. लोक तरी न्हिदला. उतराचेर पळय नांवां आहा जाल्यार तुमची. खरेंच सांगता तुमकां. तुमची नांवां बी उलोवंक नासलें. हांव उबी रावलें. म्हाजी खानो न्हू व्हायब्रेशन जावन मशिनान तुटोवन हे मुद्दम तोडला तेंच्यांनी. आनी ते जे आसा न्हू थंयसर काम करपी 3rd क्लास ते खंयचे बंगाली ते देवस्थानी ते हांगा देवस्थानां करून हांगा वडाक हात घालपाक येयला. आनी कांयच ना. हे राजकारण दुसरें राजकारण चल्लां तेंचे सीएमाचें आनी एमएलएचें. हांव इतलेंच मागता खात्रेश्वरा कडेन. हे
पडले एकटे भात घालता आनी सगळे भात घालतलो खातो सगळं कोणाकूच सोडचो ना एक काळजानसून उलयता उलोवंक नासलें पाट पडो म्हणटाले आमी पार्टेन आसा आमकां सपोर्ट करतलो गव्हर्मेंट म्हणल्यार करूंक ना आजून मेरेन करूंक ना आनी आमचो धंदो म्हणटा न्हू म्हाजें हें पळय हॉटेल आसा हो MLA रोहन खंवटे निवडून येयलो आनी लायव्ह इन्स्पेक्शन घेवन 2 केलें म्हणजे इन्स्पेक्शन हॉटेलाचें आनी कर्नाटकाचें घेवन हॉटेल घालूंक ना धंद्याचेर वचूं नाका म्हूण सांग फाल्यां तुजी भुरगीं बाळां आसात पोट भरून पावोंक जाय ती आमी न्हू उलयनासली ते दीस आसूं पाट पडो म्हणटाली तेंच्यांनी हें नाका जाल्लें म्हाका खूब रडोंक येता काळजासून एक खारो व्हडलो पळोवन म्हाका हांव रात दीस हांगा आमी आईगेर न्हू खंयच्या हेका सुद्दां सणाक सुद्दां वचोंक ना 3 म्हयने जाले हांव हांगा आसा खट्ट जालें काय धांवून येता खट जालें काय धांवून येता हांव हांगा पळोवपाक इतलेंच मागता की गव्हर्मेंटान न्हू आजून हात काडचो फाटीं गव्हर्मेंटान हात फाटीं काडचो गव्हर्मेंटाक हांव काय म्हणा तूं CM जो गोंयचो आसा आनी हो MLA लोकल तेंच्यांनी खंय फाटीं काडचो इतलेंच मागता हांव तेंच्या कडेन बाब कितें जाता इशू खाली सांगतले तांकां सांगलें अरे बाबा बेहद मारता ते मारता तांकां आमचे बाबा कोर्ट मॅटर जालो राव आमी कोर्टाक कितें हे केल्लेले तुमचे कडेन जायना तुमी कॉन्ट्रॅक्ट कर तुमकां आमी कांयच म्हणिना आमी CMच्या पोतान सगळ्यांक सांगलें पयर पासून CMाक म्हाज्या मिसेसीन विचारलें की बाबा खूब जाणांनी विचारलें की बाबा वॉर्डाचें कितें करता CMाक कितें सांगता CM सांगता बाबा ताका जागो दिता क्लास मेकर करपाक कितें उलयतलें आनी कितें म्हणून उलयतलें हें आयडेंटिटी आयकॉनीक सामकें हें पर्वरी आयकॉनीक वॉर्डा कडेन म्हणटा आख्खें खंय बरें जाणा की आयकॉनीक हें म्हणून झाडे आयकॉनीक म्हणून आनी वोट जे आहा हेच्या फुडें हांव भुरग्यांक रस्त्यार हे वोट जावं रस्त्या सायडीचे वोट स्पेशली कोंग हांवें भितून हांवें वयचे ना लोक ते रस्त्यार दिसता ते वोट केन्नाच कोंग पावचे ना हांवें हांगा वृक्षारोपण करता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कातरपाक सुरवात जाली तर खांद्यो कातरपाक सुरवात केली खांद्यो कातरपाक कोर्ट आहा चालू कोर्टान मॅटर चालू आहा हे कंडेम ऑफ कोर्ट जाता तांकां तेशें सांगला बाबा तुमी जे खणटा तेच्या पोटाक वचून मुद्दम पळय वोडाची पाळां गेलेली आहा अरे बाबा तूं वोडाची पाळां आसा वोडाची पाळां तुमी कट करून क्रॉस करता म्हटलें जो वोट जो आहा तो फाल्यां खंय पडो शकता हो भरपूर वर्सांचो वोट जो आहा तो वोट फाल्यां खंय पडो शकता सांगता आसतना 2-3 दीस ताका सांगितलें हांवें बाबा फुडें करा हांगासर म्हणून तांच्यांनी काम स्टॉप केलां तें कशें फुडें करा हांगासर कितें आतां मागीर डिसायड करया उलोवया सगळ्यांक करया एकटो उलोवंक रेडी ना आमचे कडेन फक्त आमी कोर्टानूच वचून हें करपाचें हांव गव्हर्मेंटान आहा मरे आनी आमचेच आयकना हें कितें उरलां हें कांय कळना म्हाका अरे बाबा हांव म्हाका हे खरें म्हाका फायदो आतां बी जाल्लो म्हाका फायदो आहा कसलो फायदो हे रे तिरुपती काय हे रे साईबाबाचें देवस्थान रातचे पयशे मेळटा 2-3 लिटर दिसा तेल घालता हांव घालता म्हाजे भोलतांचे घालता ते झाडां पण कापता मरे उडयना लक्ष मारा झाडू उडोवप आनी कापप देवस्थानचा इश्यू हांव त्यांच्या आम्ही पयलीं सायडीकचे दोनूय हे करून जाल्ले दोना वाटेन गाडयो वयपाक हे करून जाल्ले कोणाक पडलेले ना चड बरें कर काम आमी ओके वता म्हणून चड जालें मरे चड जालें मरे सगळ्यांचें चड जालें कॉन्ट्रॅक्टर बायेचो घर आसा ताका दाखयता ताका तेच्या आवय आनी बापाय व्हरून लेह लडाकाक दवर सांग हांव जिती बायले भुरग्यांक दवर सांग तेच्या लेह लडाकाक व्हरून दवर सांग जगताले पळय ते दोंगरान झाडां व्हरून ऑटोमॅटीक पडला मागून उडयला दुकलो उडयला तेंच्यांनी हांव म्हणटा दुकलो उडयला झाड तेंचे म्हाका दोग चोरून गाडी वयता सांगलें आमी पळयला दुकलो उडयला म्हणटा पुलिसांक बापा आसा जाल्यार अरेस्ट करता आपय तांकां अरेस्ट करता कंप्लेंट करून हांव बरयता कंप्लेंट पूण उडयता तांकां अरेस्ट करपाची झाडां मोडू नाका पेपर सारकें दिसता सायडीक राव रे कितें बरं सायडीक राव साहेब झाड दुखून उडयता आनी पडलें म्हणून बापाचो फादर
गाडी पहिली वयताले गाडी अडवू नका पहिला मरे हा झाड धक्का मारून उडयला त्या पळय सारके गळटा कितले दीस कित्याक पडोंक ना कितले पावस वारो वादळ जाले झाड मरे मुद्दाम हांगा धक्को मारला पयलींच सांगले झाड पडोंक ना उडयला म्हणून हांवें तें पळोवंक नासलें हे पळय ही बेगा खावप राजकारण हलवप न्हू हे राज्य काम हे पळय झाडांचें राज्य काम करता तुमी भुरगीं तशी संपलेली झाडांक पडोंक राज्य सायडीक राव भुरग्यांक कशी बरें मारतात आमी जोगयले तांकां भुरग्यांक कशी आनी तांकां रातची मारतात येवन तुमी चोरयेन कोण कापता न्हू तुमकां कंप्लेन केल्या आमी तांकां आपय हांगा कोर्टाक मरे फोन केला न्हू ताका फोन करून आपया मातसो आपय धरून खरेंच पकडा न्हू हा भाई जो न्हू सेन्सिटीव आसा सब्जेक्ट तो थोडे झाडां कापप गाडी क्लियर करा ते बस म्हणून पडल्या ती पळय हे उडयला आनी तुमकां कापूंक धाडा तुमचेर पाप ते भाई तुमकां पाप भाई ते आपूण करता तेन्ना विचारपाक तुमकां आपयला भाई तुमकां काय म्हणना हांव बंटी फायबर रेडी विचारता तें बाबा उडयला काय कोणें तांकां आपयले न्हू कट करपाक तांकां आपोवपाचें तेंच्यानी फायर ब्रिगेडी कोणी आपयले ते रोखडेच कशें पावले ते हरशीं कोणाचे गरिबाचे कट करपाक वचनात पावसांतले कट जाल्ले झाडां बीन पडलेलीं घरादारार झाडां पडलेलीं केन्नाच कोण पावना आनी आयज हे पळय हे झाड उडयलें आनी येयले ते कट करपाक झाड कोणाक ना झाड ढकलला हेंच्यानी मुद्दम झाड ढकलता आहे फाल्यां हात झाडांना घालता फाल्यां रोडाक घालतले ते जाता तेंचो प्लॅन आसा ही दोन झाडां उडयलीं काय वोडाक हात घालतले ते रातचो कापून उडयतले आनी सगळे वोड आज न्हू भाई हायवेक जितले वोड आसले तेंच्यांनी कापून उडयले हांगा कदंबा डेपो कडेन न्हू वोड आसले थोडे न्हू वोड हो फक्त न्हू MLA येयल्या मेरेन वोड ना जाल्ले आसा आमच्या परवरीन वोडांचो प्रॉब्लम आसा कित्याक हांव नको आतां आपूण भियेना वोड काडपाक फायर डिपार्टमेंटाक कोणा कॉल केलो तर हांव नको कोणी केलो तर आमी आपोवंक ना आसूं न्ही जावं न्ही हांगा कितले ट्रॅफिक जाता ते कोणी त्रास जाता ताका जावं न्ही पंचनामा जावपा जाय आमी तशें कापून दिवची ना झाड हे कित्याक थोडे पडलेले जाल्यार ओके आसले पडोंक ना हे नवे झाड रोयल्ली झाडां ही ताजे आसा तरणे आसा भुरगे कशे ते पडोवंक शकना हे पळय सारके धुकल्ले आनी आमी पंचनामा केल्या शिवाय झाड काडून दिवची ना कोण ते येवन हांगा ट्रॅफिक जाम जाता जावं न्ही म्हाका पडलेले ना आमच्या भुरग्यांक कशी सांबाळ्ळ्या आमी ती थंयसरली आमकां रातची चोरून काडल्या झाडां थोडी आनी ते पळय हे केल्ले आसा ट्रीम केल्ले आसा सगळे तांची आयडिया आशिल्ली कळ्ळें तुका हें झाड उडोवपाचें थंय सामकें खापरेश्वर देवस्थानाचेर कळ्ळें तुका न्ही मातशें देवाची करणी कसली ती पळय देवान कशें वाडयलें कांयच सांगना हांव तुमकां हे देवाचें कांयच सांगिना हांव आयज तेंच्या कडेन मागला खरेंच म्हाका रोडाक गेले बाई केन्ना उलयनासले इतले दीस प्रेस जाता कितें जाता फक्त CM कडेन मागले की आमचें देवूळ वाचोवपाचें आनी हें झाड वाचोवपाचें CM कडेन जालें ना CM कडेन जालें ना मलारी खातात तुमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आनी आमकां रडयतात जावचें ना बरें जावचें ना केन्नाच बरें जावचें ना तुमची भुरगीं बाळां आहात आसा देव आनी कोण म्हाका धरून येता न्हू म्हाजेर केस करता म्हाका जेलीन घालता आय डोंट केअर म्हाका घातल्यार जाता भितर कित्याक आतां कोण तेंच्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलयलो काय रोखडेच भितर घालतात सो म्हाकाय बी कोण व्हरता न्हू व्हरा हांव भियेना म्हाका शहराची हांव भियेना नाका ट्रक म्हणून विचार हे पळय भाई 21 फेब्रुवारी चालू आहे हे पळय 21 तारखेचो पेपर हांवें गेलो फोटो काडलो न्हू हांवें तांकां सांगलेलें बंद कर म्हणून काम बंद करता आसलो म्हणून कोर्टाचे